मगे व्हिडिओ कोण तुमी मारो मुझे. हॅलो इश्टानो, सजमता तुमकां तुमी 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 सत्य सांग. सोदता कित्याक आगो ब्रिजीट, न्यूज चोयला? कोणाक कित जाल दाडा? जाला न्हू, जावपा आहा. जावपा आहा? न्यूज चॅनल प्रिडिक्शन्स करपा लागली. आगो, तुमगे रिजल्ट आयज सायन्सा 5 वरांचेर. कितें रिजल्ट? आतांच तर एग्जामी जाल्ली आनी इतले बेगीन रिजल्ट? काय बरें आसलें हांव, हॅप्पी हॅप्पी हॅप्पी, आनी आतां सॅडी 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 जालें. ओ तेरेज, आं मीना बाय. आयज आमगे तो गोड जातलें की कोड जातलें गो? आयज रिजल्ट न्हू गो, पास जाल्यार पेडे, ना तर आलें. कित्याक पास जावपा ना? बऱ्या मार्क्सान पास जातलें, चोय ना जाल्यार. गेल्या वर्साक मुगे चेड्यान 92 घेतलोले, तेका बीट कोत्तोलें तुगे चेडूं. सद्याक म्हाका मन जाता तुका बीट कर. व्हडलें शो मारता आपल्या चेड्याक बरी पर्संटेज मेवला म्हणून. ओ ब्रिजीट, तुका 93 येवपा पडटली मुगो पर्संटेज. मामी चोय, हांव ऑलरेडी टेन्शनान आहा. 93 यो या 53 यो, पास जाल्यार पुरो न्ही. पास जाल्यारूच पुरो, मागीर हांव मिनाक तोंड खंय दाखयतलें? तितून कितें आहा, आप दाखयता तेश करून दाखय न्ही. चोय, डिस्टिंक्शन यो या पास क्लास यो, वचोंक जाय सगळें एकाच फोंडान न्ही. At 4 PM. Bridget, तुगे धाकलो तितू फोन मारता. Hello. Here we go again. Irma, result येयला रे? ना रे, आसा न्हू रिजल्ट, अजून 4 जाता तुवें हाय मरे. आं वय, आनी पर्संटेज कितू येयला तर? आतांच न्हिदोन उठला दिसता. आरे बोंड्या, रिजल्ट येयल्या उपरांत पर्संटेज कळतली न्हू. At 5 PM. हो न्हू मामी, ये चोय. I सायबा, फेल जालें मुगो. आतां मुगे तोंड कितकोन दाखयतलें सोयऱ्यांक आनी शेजाऱ्यांक? तुका सांगलो मुगो लिसांव कोर लिसांव कोर म्हणून, आख्खो वगत फोन घेवन बसताले ते. ओ गो, बेगीन यो, चोय तुगे धूव फेल जाली. जालें तुगे ओवर एक्टींग जालें? सारकें चोय तरी, लोड जायना वेबसायट, फेल जाल ना. तुगे माशेन फोन मारता. हॅलो. अगो ब्रिजिटागे फोन स्विच ऑफ कित्याक येता? फोन स्विच ऑफ केला, स्विच ऑफूय येतलो न्हू. जाणा आसलें सगळीं फोन मारतली म्हूण इरार करपाक, पर्संटेज कितली येयल्या, पर्संटेज कितली येयल्या, ब्ला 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 करून. तेका लागून फोनू बंद करून उडयला. आं, ब्रिजिटाको उलोवपा जाय? हय दिता, घे गो. आं हॅलो माशेन. कित गो टेन्शनान फोन भायर मारलो आनी रिजल्ट येयल मुगो, पर्संटेज कितू ना येयलो? अजून कळ्ळो ना, 10 मिनटां जाली चॅक करीत आहा वेबसायट, ओपनूच जायना चोय. एश कित करून गो, आमगे बायगे येयलो मुगो रिजल्ट 94.7 येयला. आमी चिंतला आख्ख्या वाड्या पेडे वांटपाक. आं, पेडे वांटपाक वयता तर तूं? बरें दोत्ता तर हांव फोन. दा गो, पेडे वांटपाक टायम हा, येयल जाल्यार चोय रिजल्ट. ना, अजून येयल ना. एक काम कर गो, म्हाका तुगे सीट नंबर सांग गो, बायक चोवपा लायता मुगो. नाका नाका, कित प्रॉब्लम आसतले, जातली ओपन. बरें, तुका जाय तेश करून. सायन्स घेवपा मुगो तूं? सायन्सान खूब स्कोप आहा गो, बाकीच्या स्ट्रिमीन कांय ना व्हडलेशें. आमगे बाय पासून सायन्स घेवपाचें. हॅलो, आवाज येना मातशेन. हॅलो. हॅलो, म्हाका येता मगो हॅलो. तुगे आवाज. हॅलो. हॅलो. फोन कट कित्याक केलो गो? आगे मामी, तुगे मातशें वायफाय कनेक्ट करून चोयता आमगे फोनाचो, वेबसायट लोड जाता जाल्यार. मातशें कोणागे फोन येयल्यार घेयनाका, ना जाल्यार डिस्कनेक्ट जातलें नेट. 30 minutes later. अगो ब्रिजीट, अर्दें वर जालें मुगो, अजून रिजल्ट येयल ना? ना डाडा. तुगे दिदीन फोन मारता. हॅलो. बायगे पर्संटेज कितू येयला रे? भात येयलो आयकोन आयकोन कितली पर्संटेज पडला, इतलें टेन्शन हिंगासर वेबसायटूय ओपन जायना. ना गो, अजून वेबसायट ओपनूच जाल ना. ब्रिजीट ट्राय करीता चोय. बोर्डा फोन मारून सांग मरे वेबसायट स्लो आहा पळय म्हणून. मगे सासपाय बसलो आहा न्हू बोर्डान मगे कंप्लेन आयकपाक. आगो, टेन्शनान भायर सरलें तोंडानसून. शी, वेबसायट ओपनूच जायना, कित करूं? एक काम कोत्ता, लिया फोन मारून विचारता. बट मुगे फोन सद्या स्विच ऑफ केलो आहा आनी म्हाका ऑन करपा नाका, नाल्यार फोन येयत रावतले. मामीगे फोनी वायफाय कनेक्ट केलो आहा. दाडा, तुगे फोनाचो लियागे नंबरान सेव केलो आहा, मातशें फोन दी. घे. हॅलो लिया, रिजल्ट चोयलो गो? ना गो, वेबसायट ओपन जायना मुगो. सेम सेम, मुगेली ओपन जायना. दुसऱ्यांगे जाले मुगो ओपन, आमगेली कित्याक जायना? म्हाका दिसता कोण फेल जाल्यार तेंगे ओपन जायना आसतली. ए ए मामी, तेश कोन कांय आसना. तूं आनी म्हाका पिटोवंक सोदता गो. ए, एक मिनीट, जाता ओपन. आं, फोन दवरता हांव. येस, जाली ओपन. मामी, जाली ओपन. दाडा, जाली ओपन वेबसायट. आह, जालें, पास हांव. आर्गा, आनी पर्संटेज कितू येयल्या? पर्संटेज तेश कोन येयना गे, कॅल्कुलेट करपा पडटा. मागीर बेगीन कॅल्कुलेट करून सांग, सोयऱ्यांनी फोन मारल्यार सांगपा नाका. हें, आयज करपा ना पर्संटेज कॅल्कुलेट, फाल्यां ना जाल्यार डायरेक्ट एडमिशना वयता त्या दिसा करतलें. आनी कोणें पर्संटेज विचारल्यार कित म्हूण सांगपाचें? सोत तें सांग, पास जाल म्हूण सांग. आनी पर्संटेज विचारल्यार कॅल्कुलेट केल ना म्हूण सांग. सायन्स घेतलें मुगो दाडा. हांवें सायन्स घेतल्या न्हू, हांव 2 दिसांनी मेंटल हॉस्पिटलान आसतलें. पर्संटेज हाय यो की लो यो, म्हाका कितें इंट्रस्ट आहा तेंच हांव घेतलें. ओके, बाय गायज. हॅलो इश्टानो, सोजमोता तुमी हो व्हिडिओ एन्जॉय केला आसतलो. रिसंटली एसएससीचो रिजल्ट जालो आहा, सो कोण मगे व्हिडिओ चोयताय एसएससीची भुरगीं जाल्यार तुमकां तुमगे मेहनतीचें फळ मेळ्ळां आसतलें न्हू. कोणाच्याच प्रेशरान तुमी स्ट्रीम चूज करनाकात, because wrong stream choose केला then you feel lost in life. Also पेरंट्सांनी केन्नाच आपल्या भुरग्याक कंपेर करूंक फावना, जावं ते दुसऱ्या भुरग्या बारी ऑर आपल्याच भुरग्या बारी. आनी तांकां केन्ना प्रेशरायजूय करूंक फावना, because तुमी खूब फावटी आयकलां आसतलें, ओवर प्रेशरा खातीर ओ कंपेरिंगा खातीर खूब जाणां भुरगीं सुसायड करतात. And regarding part two of Superstitious Aunty, तो व्हिडिओ केन्नाय अपलोड जावंक येता. सो मेक शुअर तुमी म्हगे चॅनलाक सबस्क्रायब करतात आनी तो बेल आयकन आहा तो प्रेस करतात, कित्याक जेन्ना व्हिडिओ अपलोड करतले तेन्ना तुमगे फोनाची बेल वाजतली टिंग टिंग करून. सुपरस्टिशियस आंटीचो पार्ट वन चोयलो ना जाल्यार हांव डिस्क्रिप्शनान लिंक दितलें, तें वचोन पयलीं चोयात. And I wish all the best to all the students for the upcoming academic year. Bye bye. मोग आसूं दी.